येते एका हांवें मोपा पिकअपाक धाडलेलो हो कस्टमराक घेवन कलंगूट ड्रॉपाक गेल्लो नायका वाडो लिटल गोवा पळय त्या स्टुडंट नेरो रस्तो थंय वो आपल्या वाटेन वयतालो फुडल्यान 4 फसिनो येताल्यो पण एक तो फसिनो आपल्या बायले कडेन फाटल्यान उलयतालो आनी लक्ष दिवंक ना गाडये कडेन तो म्हाज्या गाडयेच्या हारशाक आदाळलो आनी पडलो वचून फाटल्यान कळ्ळें आनी हो ड्रायव्हर म्हजो वो बाबू जालो देंवलो आनी ताका पळयतालो कितें जालें तें तितल्यान फाटल्यान तेंचे कोण आसले पळय चेडे जो पडलो न्हू तेंचे चेडे पयलें जे हेल्मेट मारले हेल्मेट 2-3 पडान आपलो भियालो धांवलो ते तिडक की म्हाज्या गाडयेचेर काडली फुडलो हारसो फोडला फाटलो हारसो फोडला मिरर बी सगळो फोडून उडयला सगळो कितल्यांक घडलें तर हे आतां 3:34 चारांक ओके म्हणजे ती ट्युरिस्ट कोण आसले पळय हय. तेंची गाडी तुज्या गाडयेक लागली म्हाज्या गाडयेक आतां आनी ते पडले ते पडले आनी मागीर बायला पडली ती गोबायल. तो पळोवपाक गेलो तांकां कितें जालें ते फाटल्यान तेंचे आनी 2 फसिनो त्यो लायले आनी ताका डायरेक्ट मारपाक लागले ओके आतां कितें कंप्लेन केल्या आतां कंप्लेन केला कितें सांगलां प्लेन सांगला पळयता तांकां आपयता हेल्थ सेंटरान व्हेला तांकां चॅकअप मागीर सांगतली सांगता म्हाका मोपाचें ड्रॉप घेवन भायर सरलेलो थंयच्यान आनी तांकां कलंगूट थंय नायका वाडो थंय ड्रॉप करपाक गेल्लो ते पावले उपरांत ते फुडेच्यान ते ट्युरिस्ट येतले ते 4-5 गाडी घेवन येयल्ले ते 2 व्हिलर येयले तो आल्लो तो घो आल्लो पळय तो फाटीं पळयतलो तो बायले वांगडा उलयतलो दिसता तो येयल्यार डायरेक्ट गाडयेर मारली ते आडशे सायड मिरर मारली ते तो पडलो थंयसर पडलो उपरांत ताका हांव गाडी रावन ते पळोवपाक गेलो ताका हांवें तूं गाडयेन देंवले आनी पळोवपाक गेले पळोवपाक गेलो जाल्यार बँड जालो मातसो मागीर डायरेक्ट अटॅक केलो तेंच्यांनी हेल्मेटी बीन घेवन हेल्मेटीर मारलो फाटीर मारलो पोटा कडेन मारलो हातीर पांयार बीन मारले उपरांत हांव थंयच्यान भियालो मागीर थंयच्यान धांवलो धांवले मागीर धांवलो आनी मागीर ओनराक कॉल केलो हांवें ओनर येयलो मागीर ओनरान सांगलें अशें सांगलें जाला म्हटलें हांवें तो मागीर म्हणून लागलो येता म्हणून ओके येयलो आनी आतां पुलीस स्टेशनार येयलो पुलीस आतां कंप्लेन फायल केला कंप्लेन केले हय, कितले आसले ट्युरिस्ट ते हांवें 4 गाडयो पयल्ले ते सगळ्यांनी डबल 8 जाण तरी आसले 8 आतां हे हेल्मेटाचो ट्रेंड कित्याक म्हणटा हांव जाणा तो इतल्याच गजालीक म्हणटा ह्या ट्युरिस्टांक येता पळय गोंयान भोंवपाक तांकां खंय तरी कंट्रोल ना कसो दिसता ते एक खुले साण कशे येता आनी जाय ते गोंयकारांक पेट्टा आनी चल्ले इन्सिडंट असो जाता फाटल्या दिसांनी असोच इन्सिडंट थंय जाल्लो सांगोळडा हेल्मेटांनीच मारलेलो म्हाका अशें दिसून येता की आतां हेल्मेटाचो ट्रेंड बीन चालू आसा काय हेल्मेटांनी मारता ते आतां फॉर एग्जाम्पल तो जी टॅक्सी घेवन आयला पळय त्या टॅक्सीनूय गेस्ट आशिल्ली आनी ज्या भाशेन तेंच्यांनी ग्लास फोडला फुडलो फाटलो ग्लास फोडला पळय ती खंय तरी अतिथी देवो भव म्हणटा पळय ते असले अतिथी देवो भव न्हू हांचेर खंय तरी स्ट्रीक एक्शन घेवपाक जाय कित्याक एक्शन घेवपाक जाय जर त्या गेस्टांक जी चलयो तेज्या गाडयेन 3 जाणां आसल्यो तांकां जर कितें हार्मफूल जालां जाल्यार कोणाचेर येतले आसले ह्या टॅक्सीचेरूच येतले आसले कित्याक टॅक्सीकाराचो खंय तरी गुन्हे आहा म्हणून कोणी तरी अटॅक केलो आनी टॅक्सीकाराक अटॅक करतना गेस्टांक खंय तरी मार बसलो कितें आसा ना तूं एक चपाती ती खंयसरूय मोडीत थंय तोंड हें असो जाल्लें आसा बट हेजेर PIकूय मेळ्ळें PIन सांगला स्ट्रीक एक्शन घेता म्हणून हांव विश्वास करता आनी घेतलो म्हणून पण ट्युरिस्ट गोंयान आयले म्हणटकूर देव म्हणून आमी वागता तेंचे कडेन कित्याक तेंच्या खातीर खंय तरी गोंयांक इनकम येता पण असले ट्युरिस्ट जाय कित्याक हे ट्युरिस्ट जाय कित्याक हेंचेर ताबडतोब कारवाई करपाक जाय, भितर उडोवपाक जाय हें आमचें म्हणणें. कोणूय येतलो हात साफ करतलो आपलो टॅक्सी, कोणूय जावं गोंयकाराचेर हात साफ करतलो वतलो, हांव टॅक्सीचेच उलयना, सर्वसामान्य मनशाचें उलयता हांव. आतां हांव एकूच डिमांड करता ऑनरेबल PI कडेन की ज्या लोकांनी मारला, जे गेस्ट आशिल्ले ते गेस्ट सगळे जे आसा पळय, आतां कितें हांवें आयकलां तेजे आवय बापूयच आयला म्हणून, पूण आवय बापायचें जायना. पडला कोण, करता कोण आनी भोगता कोण, ताची गाडी फोडल्या. पूण हांगा खंय तरी न्याय हो गोंयकाराक मेळपाक जाय. फाटल्या दिसांनी जेन्ना इन्सिडंट जाल्लो तेन्ना तुवेनूच म्हाजी बायट घेतली
आणि ह्याच पोलीस स्टेशनान बायट घेतलेली, अशेच ट्युरिस्टांनी असोल्ट केले टॅक्सीकारांक, पण तेजी कांयच जावंक ना, ताजें कांयच जावंक ना. पण हांव आतां डिमांड करता, एकूच डिमांड म्हाजो आसा फकत की जे कोण हितून 8 जाण तेणी म्हटलां न्ही, जाल्यार 8 जाणांचे अरेस्ट जावपाचें गरजेचें आसा. हें म्हाका तरी दिसता आनी सर्वसामान्य लोकांक दिसता. फकत इतल्याच गजालीक म्हणटा, जेन्ना एक गोंयकार टॅक्सी चलयता आनी टॅक्सी चलोवन तेज्या हारशाक लागून तो पडलो म्हणटा, पूण गोंयकार म्हणूनच तो पळोवपाक गेलो बाबा ताका कितें जालें काय ना, ते पळोवपाक गेला तेन्ना फाटल्यान अटॅक केलो आनी जर ताजे तकलेर मारिल्ले जावं कितें जाल्ल्यान थंय ऑन द स्पॉट कितेंय जावं शकतालें, तेजो रिस्पॉन्सिबल कोण? आनी थंयसर आमचे जी हॉलिडे आसा पळय, एन्जॉय करून येवपाचें हें आमचें काम. हे असले धडीरे जे ट्युरिस्ट येता पळय, हे कित्याक जाय आमकां? हाचेर कठोरची कठोर कारवाई करपाक जाय. ह्या खातीरूच हांव रिक्वेस्ट केला, CMाकूय केला. तो होम मिनिस्टर आसा, आतां हांवें ट्युरिजम मिनिस्टराकूय हें करता की तो ह्या गोंयचो ट्युरिजम मिनिस्टर असले ट्युरिस्ट नाका. आनी आज तुमी भितर दखल घेवन हे ट्युरिस्टांक ज्याने एक गोंयकाराक मारला तेजेर कठोरची कठोर कारवाई करून हांकां खंय ना खंय तरी चार्जशीट फायल करून हांकां भितर दवरपाक जाय, केस रजिस्टर करपाक जाय. हे आमची मागणी.